हाय वीवर्स, हांव तुमगेले अश्विनी तीर्थहळ्ळी. वय हांव चमकल्ले आमगेल कुलदेव श्री रामनाथ शांतेरी कामाक्षी देवस्थान गोवा. हेचे फुल व्हिडिओ हांव तुमकां घाल्ला, म्हळ्यार देवस्थानाचे फुल व्हिडिओ हांव तुमकां मागेल व्हिडिओंतू मागेल यूट्यूब चॅनलांतू घाल्ला. तुम्ही वचून पळया, देवस्थानाचे दर्शन करा, देवाल दर्शन करा. हॅलो, हांव आमगेल कुलदेव आयला शांतेर कामाक्षी पोंडा. पळया ती म्हाकशी दिसता आसा. हांव आतां भितर वता आसा आमगेल कुलदेवाक. सो हांव तुमकां कंप्लीट देवस्थान सगळे दाखयता तुमकां. सो देवस्थानाक हांव एंट्री दिता आसा. सगळे हांगा फूल विकता आसात देवाक. फूल हांगा कॅन्टीन आसा, ह्या सायड कॅन्टीन हे. सो हांव भितर वता आसा देवस्थानाक. सो तुम्ही पळयता आसात शांतेरी कामाक्षी रामनाथी देवस्थान हे. सगळे व्हिडिओ करून दाखयता हांव. व्हिडिओ करता करता म्हाका फुरो जालें, ताका एक नमून उसरू वयर तोग्गू जाता व्हिडिओंत उलयतना. कांय लेख नाका ती. पळया, हेच आमगेले श्री रामनाथ शांतेरी कामाक्षी देवस्थान. हे आमगेल कुलदेव. म्हाका मस्त खुशी जाला हांगा आयिल्लेक. कित्याक म्हळ्यार हांव प्रेग्नेंट आशिल्लें तेन्ना देवाले मागूंक येतिल्लें म्हाका नॉर्मल डिलिव्हरी जाल्यार हांव चेडणाक घेवन येता, उंट भरता म्हण सांगिल्लें. तशी हांव चेडणाक घेवन आयलें. चेडणाक आतां 1 वर्ष. हें वस्त्र भंडारा म्हणून हांगा आमी कपड हाडले वपसूका. तेच आमी देवाले दवरन देवाक आपडसून तेणी आमकां वापस दितात. ते आमी हाडन हांगा दिल्यार जाल्लें. म्हळ्यार आमी हांगा बरोवसूका आमगेलें नांव, ते कपडाचे रेट कितले. आमी रामनाथाक बी हाडले आनी शांतेरी कामाक्षीक आनी देवस्थान दोन देवीक बी आमी घेवन आयिल्ले आशिल्ले. सो आमी हांगा वपसिल्ले. म्हाका तो मस्त खुशी जालें. इता म्हळ्यार चेडो आतां 1 वर्ष जाला. सो चेडा नांवार हांव उंट भरता म्हण सांगूंक येतिल्लें आशिल्लें देवाक. आमी येवन पावलात 1 वर्साक करेक्ट. पळया ती हांव आतां भितर वता आसा. एक्चुली हांगा व्हिडिओ करचें ना म्हण सांगिल्लें, जाल्यार हांव सन्ना बिट्ट घेतिल्ली निमिती कांय म्हण न्ही तेणी. ते आतां आमी भितर वता आसात. सो हांव भितर वतनाच देवाक आरती जाता आशिल्लें, म्हळ्यार मंगळ आरती जाता आशिल्लें. म्हाका तो मस्त खुशी जालें. कित्याक म्हळ्यार आरती मेळचे खुशी नव्या खुशी विचार. आमी वतना देवाक आरती करता आशिल्ली. पळया हांगा आतां देवाले रामनाथीले दर्शन जाता आसा तुमकां. तुमी पळयता आसात व्हिडिओंत. मस्त खुशी जालें. देवालें दर्शन हांगा मस्त लायक जाता. म्हळ्यार रश तशी गलिबिली जावचे दिसना म्हणचे तशी पुरो कांय ना. आयिल्लो पुरा लोकांक दादले मनशाक एक सायड, बायल मनशाक एक सायड बसी दितात आनी पुरा लोकां दिशी म्हण की आरती करतात. चंद करून आरती करून देवालें दर्शन नीट जावचें म्हण की पळोवंक येतात. देवस्थानाची मॅनेजमेंट बी तितलें बरें आसता, लायक आसा. पळयात देवाक आरती जाता आसा रामनाथाक. मस्त खुशी जाली म्हाका. हांगा शांतेरीक आरती जाता आशिल्लें. एक जातरीक आरती जाता आमी थंय वचका. आतां कामाक्षीक आरती जाता आसा. ते उजवाड कसो तुमकां दिसता न्ही, ते सूर्य किरणागळ म्हणटा पळय, तेच ते उजवाड. म्हळ्यार भायरच्यान तांणी कन्नडी दवरन रिफ्लेक्शन दितात. सो ते रिफ्लेक्ट जाता. सो हांगा आरती दिल्ले पुरा लोकांक भट मामान. सो आमी आरती घेवन नेक्स्ट आमी भायर चमकलीत. आमगेलें कंप्लीट देवस्थान कितलें लायक आसा म्हळ्यार पळया कितलें नीट आसा. हायजीन जावन कितलें लायक मेंटेन केलां. हे पुरा नेवे रूम्स. आतां नेवेन कन्स्ट्रक्शन जावन अशें. सो नेवे रूम्स हे सगळे. थंय म्हाकशे अशे पुरो फाटल्यान सो पोरणे रूम्स आसात. हे बांयचे काडटे. हांगा देखून देवाक अभिषेकाक उद्दा पुरो व्हरतात. हांगा बेताळ देव आनी कालभैरवेश्वर देव दोनी देव आसा. हांगा बी देवाक आरती जावन पूजा जाला. आमी वच्चे भितर जाल्ले. सो पळोवंक घेतली आमी, देवा पांय पळोवन घेतली. थंय देवाक बी ओंट ओपसून जाल्लें आशिल्लें. पुरा जावन व्हिडिओ करचेक म्हूण हांव आयिल्लें आशिल्लें भायर. सो मस्त क्लीन आनी नीट आसा. पळयात कितलें व्हड देवस्थान नवें. खुशी जाता, हाय जाता. थंय गेल्यार न्ही मना नेम्मदी एक नमून खुशी जावचें, समाधान जावचें.
हांगा म्हागेल बामणांनी म्हागेल धूव बसला तर तांकां बी तितले म्हागेल धुविकान तुगतच न्ही आराम इस्कळ जाग असले ती खुशीच हांव तिका न्ही उबन घेवन आयली येवंक घेवन हांव बी ताका व्हिडिओ करचे कडेन पळयता आशिल्ली आनी जेवणाक थंय 12:45 जाल्ले 1 घंटे जेवण आशिल्लें गेल्लो का पुरो लोकां भक्तादी लोकांक जेवण आसता सो जेवण आशिल्लें म्हागेल धूव थंयच खेळटा आशिल्ली इस्कळ जाग न्हय खुशी जाता चेडूं म्हाका ती खेळटा आशिल्ली आनी जेवणाक आमी वचा म्हणगेन 1 घंटो जाता आयल म्हणून जेवणाक म्हापशीन वचका चमकली आमी हें पळया येद्राशें गोपूर हें म्हळ्यार कितलें नीट आसा न्हय पळोवचें विशाल जेवण आसा हुडूची मस्त खुशी जाता पळयतनाच न्हय आमी हांगा देवस्थानाक गेल्यार रातनेवे रूम्स आसात न्ही ते पुरो AC रूम आसात 2500 तशी आसा स्लॅब रेट आनी पोरणी रुमां पुरो 700 रुपया तशी आसा ते डिपेंड्स ते म्हळ्यार सिजन आसतना एक रेट आसतलें म्हाका गोत ना सामा हांगा कल्याणी बट हांव विचारलें तेन्ना ते रेट सांगिल्ले तेणी बट आमी हांगा रूम करनी आशिल्ले आमी भायर राबिल्लीं आमी भायरच्यान हांगा घेवन देवा पांय पडून आनी आमी नेक्स्ट चमकली सो आमी रूम करनी बट हांव अशी विचारूंक घेतिल्लें आशिल्लें हें एंट्रन्स कशें आसा पळय व्यू ताका हांव एक व्हिडिओ आसूं म्हण अशी घेतलें आनी हांगा आतां आमी कसो वतात न्ही सो थंय आतां भोजन म्हळ्यार थंय जेवण आसता आमकां दनपारचें जेवण थंयचें म्हापशी पळयात थंय येदूर तुमकां दिसताच न्ही थंयचें म्हापशी जेवण आसता आनी हें रथ पुरो आसा म्हळ्यार हें ग्लासा भितर टच करचें ना थंय दवरलात म्हळ्यार पल्लकी पुरो थंय दवरलात तेणी सो रथ पल्लकी पुरो थंय आशिल्लें आनी हांगा दाखून आतां आमी भोजनाक भायर सरलीं जेवण करून घेवन सोडया म्हण प्रसाद स्विकरिसुया म्हण सो प्रसाद घेवन तशीच आमी आनी भायर सरचें आशिल्लें थंय भट मम्मा आमगे या म्हण सांगता आशिल्ली ह्या जेवणा या म्हण घेन सो थंय ऑफिसान कूपन मेळटा जेवणाक कूपन जाय म्हण सांगल्यार तेणी थंय कूपन दितात ते घेवन आमी कूपन घेवन जेवण केलें सई हांगा एक पुनारपुळी ज्यूस दितात पळय हांगा पित्त आसा एक सॉलीड आसता म्हळ्यार तें पित्त असल्यार कितली मजा जाता तसो तितलें लायक आसता तें पुनारपुळी ज्यूस आनी हांगा एक हॉल बी आसा हांगा लग्न जाता आनी मुंज तसो कार्यक्रम सुमार जातात थंय आमगेलचे लोक सगळे लोकांनी यूज करून घेवीत हें जाल्लें आमगेल शांतार कामाक्षी देवस्थानाचे कंप्लीट व्हिडिओ तुमकां इश्ट जाला म्हूण लेखता इश्ट जाल्यार म्हागेल चॅनलाक लायक करा शेअर करा सबस्क्रायब करा म्हाका अशी सपोर्ट करा म्हण सांगता हांव लग्न जाल सुरवेक आयली 2022 25 चेडा घेवन आयला म्हाका हेच मस्त खुशी बाय